फाटल्या 3 वर्सां सावन बेकार बसून आशिल्ले ट्रक मालकांचो संयम सुटपाक लागला. मिनाची येरादारी करपाची तयारी ट्रक धनयांनी दाखयल्या, मात प्रति टन दर वाडोवन दिवचो अशी मागणी ट्रक धनी करतात. 8 रुपये प्रति टन प्रति किलोमिटर दर वेदांता सेजा कंपनीन दिवपाची तयारी दाखयल्या. मात हो दर अत्यल्प आशिल्ल्यान ट्रक मालक खनीज वाहतूक करपाक तयार नात. ट्रक धनयांचें आंदोलन दिसान दीस उग्र जायत चल्लां. खण वेवसाय सुरू करपाचे दृश्टीन राज्य सरकाराचे प्रयत्न सुरू आसात. ताचे खातीर खण कंपन्यां वयलो दबावूय वाडत चल्ला. वेदांत सेजा ह्या एकमेव खण कंपनीन खण वेवसाय सुरू करपाची तयारी केल्या. कांय खणी सुरू जाल्यात. मीन येरादारी सुरू जाल्ल्यान कांय ट्रकांक कामूय मेळिल्लें. मात आतां दरवाड मागणीच्या आंदोलनान खण वेवसाया मुखार नवीन समस्या निर्माण जाल्या. दुसऱ्या वटेन सर्वोच्च न्यायालयांत नव्यान सुनावणी सुरू जाल्या. राज्य सरकारान गोवा फावंडेशनाचेर केल्ले आरोप फावंडेशनान फेटाळ्ळ्यात. तशेंच सरकारान 1 लाख कोटीपेक्षा चड महसूल बुडयल्ल्याचो आरोपूय केला. न्यायालयीन याचिका, ट्रक धनयांचे आंदोलन, खनीज म्हालाचे पडिल्ले दर आनी सरकाराचे खण वेवसाय सुरू करपाक चलयल्ले प्रयत्न अशा समस्येत खण वेवसाय सांपडला. सरकारान ह्या प्रश्नांचेर योग्य असो तोडगो काडचो अशी मागणी सगळ्या वाटेंनी जावपाक लागल्या. ट्रक मालक सरकाराकूच दोश दितात. तेच बरोबर सरकारान खण वेवसाया वयलो कर पुरायपणान माफ करचो अशी मागणी खणधनी करतात. खणधनी, सरकार आनी ट्रक धनी हांचे मदीं चलिल्लो वाद सरकारान जाता तितले बेगीन सोडोवन मायनींग वेवसाय परत सुरू करपाची गरज आसा. जे ट्रक धनी आंदोलन करतात ते पुरायपणान बँकेच्या रिणांनी बुडून गेल्यात. सध्या तांचे कडेन काम धंदो कांयच ना. बेकारी आनी उपासमारीची वेळ कांय ट्रक धनयांचेर आयल्या. देखून सरकारान ट्रक धनयाचें म्हणणें आयकून घेवचें अशी ट्रक धनी मागतात. मजगतीं, मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी खण वाठारांतले आमदारां बरोबर सविस्तर चर्चा केली. ट्रक धनयांनी जो संप केला ताका खण कंपनी जापसालदार आसात अशें आमदारांनी मुखेलमंत्र्याच्या कानार घातलें. डॉक्टर प्रमोद सावंत, निलेश काब्राल, गणेश गांवकार, सुभाष फळदेसाय हे आमदार मुखेलमंत्र्या वांगडा चर्चेक हाजीर आसले. जें कितें जाता तातूंत आपूण लक्ष घालून तोडगो काडटलो, मात ताच्या खातीर सगळ्यांनी संयम पाळूंक जाय. कितलेशेच वर्सां उपरांत खणी परत सुरू जातात. ताचे खातीर एकदम कोणेच आबूज जावचें न्हय. आमदारांनी फुडाकार घेवन आपले मतदारसंघातल्या लोकांक विश्वासात घेवन थंड करचें अशें मुखेलमंत्र्यान मायनींग बेल्टांतल्या आमदारांक सांगलां. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट.